कुंकळे वाठारांत आशिल्ले स्ट्रीट लायट्स पोन्ने जावन तांचे खांबे पडपाक लागल्यात. एखाद्या वेळार जर हो खांबो खंयच्याय भुरग्याच्या माथ्यार पडून कोणाक दुखापत जाली जाल्यार कितें करपाचें असो प्रश्न थळावे लोक करतात. सिंगापूर लायट्स म्हूण फेमस आशिल्ल्यो ह्यो स्ट्रीट लायट्स दुरुस्त करपाची गरज आसा, मात नगरपालिकेचें ताचेर लक्ष नाशिल्ल्याचें थळावे उलयतात. दरम्यान आमदारान हाची दखल घेवन कितें तो उपाय करचो म्हूण लोकांची मागणी आसा. चडांत चड देव बरो करूं म्हणटा आमगे मिडिया भाव बाब भिमाक, जो एवरी टायम आमी जे इशू रेज करताय ते रेज करूनच आमगे कुंकळेचे आमदाराक कळटा. कित्याक जे ते स्मार्ट कावन्सील कुंकळेचे ते ताणें जे कावन्सिलर जे निवडून दिले पळय ते ताका कांयच सांगनाय. म्हाका आमकां तर कुंकळेच्या लोकांक दिसता की ते कांयच सांगनाय तांकां. आतां जो इशू आहा पळय हे जे लायटी पोल जे बारीक बारीक जे सिंगापूर लायट्स म्हणून घायल्ले ते लायट्स खंयच्या खंय डॅमेज जालो आहाय, सामके धोकादायक जालाय. आतां हांव जे जाग्यार आहा मारिया बॉबिना हायस्कूल राघोबा देसाय तेंचे घरा लागींच आहा, थिंगा जे आहा पळय थिंग पोल तुटोन पडलो आहा आनी पोल ह्या सायडीन पडला. जर तर तो त्या सायडीन पडले आनी इस्कॉलाची भुरगीं जे तेन्ना सकाळीं जेन्ना येता ह्या सुटपा टायमार जे पडले जाल्यार कितें ना कितें तर डॅमेज जाता आशिल्लो. तर हांव मागता आमचे कुंकळेचो आमदार बाब युरी हेका लागीं, कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमी व्हिडिओ काडलो हॉलाचो ताणें इन्स्पेक्शन केलो आनी ताणें म्हाका कळ्ळ्या प्रमाणे की ताणें बेगीन वचोन तें इन्स्पेक्शन करून आनी ताणें इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी तेजे उपरांत तें काम हें जालें. आनी एक करतकीर कळ्ळें की पयलीं टेंडर जाला. चडांत देव बरो करूं म्हणटा ते केलें म्हणून. आनी तशेंच हे बी आतां आनी एक राघोबा देसायचे घरा लागींच राघोबा देसायच्या घरा लागींच एक फोंड पडलो आहा जो सगळ्या गोंयांत पयलीं RCC सिमेंटाचो रस्तो जाल्लो आनी जोके आलेमान सांगले आमी RCC रोड केल्लो, पण तो रोड आतां दिश्टी पडपा लागला. खऱ्यांनीच तेगे जे सपोर्टर म्हणटाय पळय 10 वर्सां हिंगा कांयच जालें ना. 10 वर्स जावन आनी 13.5 वर्सां हिंगा कांयच जालें ना डेव्हलपमेंट. पयलीं बी आमदार येयल्ले तेमी बी तशेंच केलें, तेका लागून ते पडले. बेश्टे पडले नाय तेमी कांय करना जायनाका तेमी पडले. लोकांनी तांकां उडयला, डिफीट कित्याक केला तेका लागून केला की तेमी कांय केलें ना म्हणून. एकल्या जेन्ना राजन नायक आशिल्लो तेका 5,500 मतां पडली, तेका तेणें कांय केलें ना म्हणून. एका 6 काय नेक्स्ट एक लेफाचो तेका पडली 6.5. तेणें कांय केलें ना म्हणून तेका इतली मत पडून तो डिफीट जाला. बेश्टो डिफीट जाला ना कित्याक तेमी कांय केलें ना म्हणून डिफीट जाला. सो तुमी तरी कितें कराय केलें जाल्यार मुखार तुगे कावन्सील जिखोन येता म्हणून आशा आहा. आतां कावन्सील इलेक्शन आसा.